पुलिसांच्या सुद्धा एक्शन जावंक जाय अशी सिच्युएशन आसा। आणि तरी आसतना हे सरकार हे मंत्री हो MLA मूग गिळून ओके आसा, कांयच उलयना तो। ताणें मिटींग आपोवपाचें हाय लेवल मिटींग आणि हांकां सस्पेंड करपाचें। आमची एकूच मागणी आसा की इन्व्हेस्टिगेशन जर सारकें आसलें जाल्यार हांकां सस्पेंड करपाचें आणि कोणे कोणे सोशल मिडियार ताचें तोंड ताका व्हायरल केला तांकां सगळ्यांक बूक करपाचें। सॅम्युअल बाब भुरगो आशिल्लो तो केन्नाच कोणाच्या वाटेक ना, खंयच्याच अजून ताचें नांव नासतालें, पूण तो जस्ट कारण जालो की तांच्या घरान इलेक्ट्रिकल काम केल्लें म्हणून 1-2 कुडक्या तो घेवन थंय गेल्लो। ताका कोणें ताचे काडले आनी सोशल मिडियार फूल व्हायरल केलें, ताका एम्बेरसमेंट जाली। आनी सगळ्यांत चड आमकां दुख्ख जालें आनी राग ह्या गजालीचो आयलो की ताच्या फॅमिलीक परत मागीर पुलिसांनूय त्रास जाले, तांकां सारकी एम्बेरसमेंट केली। तो जेन्ना आमी केन्नाय न्याय मागून पुलिसान वता तेन्ना FIR करच्या पयलीं ते सांगता की आमी पयलीं प्रिलिमिनरी इन्क्वायरी करतले आनी मागीर गरज आसल्यार FIR करतले म्हणून। तो पुलिसांनी प्रिलिमिनरी इन्क्वायरी केली आनी तांकां कितें कळ्ळें की तो थंय ट्रक घेवन डंप करून गेल्लो म्हणून। अरे तुमी जर प्रिलिमिनरी इन्क्वायरी केल्या तुमकां कळटलें आशिल्लें की ताजो कांय व्हडलो गुन्यांव ना, मागीर तुमी ताचेर FIR कशी रजिस्टर केली। आनी आतां ऑटोप्सीन कळ्ळा की ताका कितें इंजरी आशिल्ली। मागीर जर इंजरी ताका आसा जाल्यार जे पुलीस हांगा इन्व्हेस्टिगेशन ऑफिसर आसा आनी बाकीचे तांकां ताबडतोब सस्पेंड करूंक जाय। जर अनबायस इन्क्वायरी जातली जाल्यार तांकां SPन ताबडतोब एक्शन घेवन सस्पेंड करपाची गरज आसा। जर थंय आसत जाल्यार ते फाल्यां ऑल्टर करतले भितर कितें कितें। कारण खरी कितें गजाल की फॅमिलीक आनी सगळे हांगा जमल्या आनी सगळे म्हापशेकार न्ही तर गोंयभर लोकांक कळूंक जाय की खरें कितें घडलां, ताचे बाबतीचेर अशें कित्याक परिस्थिती आयली की ताणें कित्या गजाली खातीर ताका सुसायड करचो पडलो। एबेटमेंट टू सुसायड तांचेर रजिस्टर करूंक जाय, जांच्या खातीर ताका जीव गमोवचो पडलो। आज खरें जर जबाबदार आसत जाल्यार प्रशासन जबाबदार आसा ह्या सगळ्याका, त्या भायर म्हापशेची म्युनिसिपालिटी जबाबदार आसा। म्हापसा एक गार्बेज सिटी करून उडयल्या आणि आज तो असो उद्रेक जाला लोकांचो की त्या रागान बाबडो हो आतां अशे भुरगे बळी पडटा। हाचो जबाबदार कोण? हाचें मुख्य कारण कितें तर हांगचे जे पॉलिटिशियन आसा, हांगचो MLA म्हण, हांगची म्युनिसिपालिटी म्हण, ही सारकी फेलियर जाल्ली आसा, कंप्लीट अनसक्सेसफूल जाल्ली आसा। तुम्ही जर गार्बेजचो प्रश्न सारको मिटयलो, आज तुम्ही ताची मिस्टेक म्हणटा। हांव स्वताचें सुद्दां एक्झाम्पल हांगा सांगता, जेन्ना हांगा बायलां कितलीशीं जाण आसा तांकां विचारा, जेन्ना सकाळीं कोण 4 उठून रांदना आणि हे जे गार्बेज कलेक्शनाक डोर टू डोर येता हे कितल्याक येता? हे सकाळच्या 7-8 9 येता, येता काय ना? आणि जेन्ना जेवण जाता दनपारा तेन्ना तो कचरो खंय उडोवपाचो लोकांनी? घरान दवरपाची ती घाण। हे अर्थ हे अक्कल ह्या गव्हर्मेंटाक ना, ह्या अक्कल ह्या म्युनिसिपालिटीक ना। आणि तुम्ही अशी कायदेशीर ताचेर कारवाई FIR करता, तुम्ही पयलीं जाणून घ्या ताणें कितें केलां तें। ताणें येदो व्हडलो क्रायम करूं नाशिल्लो की ताका तुम्ही FIR केली ताचेर रजिस्टर, ताका कितें कितें म्हणलें, तांकां एम्बेरस केलें। हांव लोकांक सुद्दां सांगूंक सोदता की सोशल मिडिया हे यूज करतना तकली सांबाळून करा, तकलेन मातशें विचार करून करा। खूब जाणांचे हांवें कमेंट पाहिला, बाबडे ती कशी आसा, तांच्या फॅमिलीचेर कितें आकान जाला, तांचेर कितें जालां ती बाबडी जाणा। आणि तरी आसतना सोशल मिडियार नाका आशिल्ले थंय कमेंट घालता। तांचो घरातलो कोण जाल्लो तांकां कितें जावपाचें अशेंच कमेंट तुमी करपाचें। आनी जेन्ना मिडिया थोडी ब्लर करता फेस तेन्ना सुद्दां हांवें कमेंट पळयला, ब्लर ताजो कित्याक करता काय म्हणून फेस। म्हणजे तुमकां लॉ खबर ना तो खबर ना, तुमची सेन्सिटिव्हूय ना, तुमकां लोकांच्यो वेदना सुद्दां कळना। ब्लर करिना जाल्यार म्हणजे अशें जाता जे त्या बाबड्या सॅम्युअला बरोबर जाला, म्हणून ते ब्लर करचे पडटा। म्हणून हांगा थोडे आसा ते जाय तशें सोशल मिडियार घालता आणि तांकां कोणाचें कांयच पडिल्लें नासता। आज हो बळी गेलो कित्याक लोकांनी हाचेर विचार करपाची गरज आसा। आणि हांव मागता सरकारा कडेन, हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान चीफ मिनिस्टरा कडेन मागता की तो व्हडली घोशणा करता। ताणें हांगा होम डिपार्टमेंट ताजें आसा, एक तर 2 दिसां भितर ताणें हांकां सस्पेंड करून इन्क्वायरी करची, नाल्यार चीफ मिनिस्टरान स्वता रेजिग्नेशन दिवचें। जमाना म्हणून होम मिनिस्ट्री वता थंय पळय जाल्यार अंधाधुंद कारभार हे गोंयांत चालू आसा। होम मिनिस्टराचो कांयच कंट्रोल होम मिनिस्ट्रीचेर ना। आज हे पुलीस येवन जर अशें ती बाबडी फॅमिली आसा, ताची आवय टीचर, ही दोगी ताची भयणी, तांणी पुलीस स्टेशन पळोवंक ना, ते नको पुलिसांनी अशें ट्रीट करप न्ही। अंडर ह्युमन रायट्स सुद्दां दीस इज नॉट म्हाका नाम म्हणटा आनी एक आवयक आपल्या भुरग्याक जीव गमोवचो पडटा, तो भुरगो ना जाता तांकां। आयज आमी पळयलां की आयज आमचो MLA जर कावन्सिलर, म्हाका दिसता कावन्सिलर सुद्दां तोंड दाखोवपाक येवंक ना, कारण तेची जबाबदारी ती कळ्ळें। आमी तुका दोशी दिना, पण तुका दोशी आसाय तूं तरी तुवें तोंड दाखोवपाक जाय, फॅमिली कडेन येवपाक जाय। आमचो MLA त्या दिसा दुसऱ्या दिसा रातचो 9:30 गेला, जेन्ना फॅमिली डिस्टर्ब आसा 9:30 गेला, की हांव कित्याक उलयता, हांव शेजारी तेंचो आनी हांव तेंच्या फूल फॅमिली आमी सगळे जाण गांवचो वळखता की ती कोणाच्या हितून ना, इनोसंट सारकें आपलें काम करून ते आसता। तो भुरगो जाल्यार सारको इतलो की तो आसा थंयसर कांय दिसना, इतलो बरो भुरगो। असल्या भुरग्यांक जीव दिवप हे जावं शकना। स्टुडंट तेजेर इतलो म्हाका ह्युमिलेट केला। जशें जितेशान सांगला की ह्युमन रायट्सा प्रमाणे ह्या पुलीस डिपार्टमेंटाचे जे लोक इन्वॉल्व आहा तितून थोडे म्हाका दिसता पत्रकारूय आसा। पत्रकाराकूय सांगता, कारण बारीकशी गजाल जाली, तुम्ही इन्व्हेस्टिगेशन करच्या पयलीं जेन्ना तुम्ही व्हिडिओ व्हायरल करतात त्याचो परिणाम तेज्या फॅमिलीचेर कितलो जातलो तो पळया। तुम्ही दाखयता ते खरें कशें म्हणून, तो भुरगो खंयच्या फॅमिलीसून येयला हे इन्व्हेस्टिगेशन हेंच्यांनी करपाक जाय आसलें। ते करनासतना तांकां 10 वरां हांगा दवरल्या पळय, 10 वरां दवरल्या, तितून 10 वरांतले 1.5 वरां त्यांनी ताका एकट्याक फॅमिली तेची आसतना, तेची आवय आसतना ताका एकट्याक खंय कॅबिनान आवडला। थंय कॅबिनान कितें केला पळय न्हय, वयच्या पयलीं 2 वरां पयलीं तेंच्यांनी रिपोर्ट दिला की 2 वरां पयलीं जेन्ना तो त्याचो सुसायड केला, रिपोर्ट येयला की 2 वरां पयलीं तेजेर तकलेचेर मार बसून हे जाला म्हणून। म्हणजे तेका तकलेचेर मार बसून तो हे जावं ना, गुळी घेवन तिणी केला, पण तेका त्या गुळये परस इतलो ताका ह्युमिलेट केलो की ताका जीव दिवचो पडलो घरांत। त्या खातीर हांव मागता कित्याक ही
जो मुवमेंट हो हांगा थांबचो हांव युथा कडेन मागता की हो मुवमेंट तुमी डिजिटल वायज हांव जाणा सगळ्यांक काम आसता सगळ्यांक कितें आसता पण आयज आमच्या कडेन मोबायल आसा बरें काम करपाक आमच्या कडेन एक हत्यार दिला ते हत्यार तुमी यूज करपाक जाय बऱ्या कामा खातीर आनी जशे लोक हे कचऱ्या खातीर आनी कित्या खातीर खंयच्या भुरग्यांक जर एक्यूज करता तेची तुमी हिस्ट्री काडूंक जाय आयज आमकां तो भुरगो कसो आहा आपूण वळखना पूण आमी फेसबुकाचेर इंस्टाचेर तेचे पळयतात की तो भुरगो कसो आहा कितें आहा कळ्ळें सगळ्यांक आयज म्हायती आसता तरी आसतना आमी कितें कोणी घातलें तेजेर पिक्चर ताका मारलो कमेंट ताका हें केलें ताका फॅमिली फेस करचो पडटा तेज्या फ्रेंडांनी फेस करचो पडटा आनी हांगा जर फ्रेंडांनी म्हाका दिसता तर ते काय हें उलोवंक ना पुलिसांनी जें केलां गोंयान आनी म्हापशान इतले मर्डर जाले इतले लूट मार जाली जाल्यार तांकां तुमी हांगा हाडून हें करूंक ना ताका हें दिल्या हांगार म्हाका दिसता बर्च केस क्लबान 25 जाण मेळ्ळे 25 जाण मेळ्ळे तांकां तुमी कशी VIP ट्रिटमेंट दवरल्या दिल्यात तांकां तुमी कशें हें दवरल्यात आयज ते तेचेर भायर आहा 25 जाण मेले आनी एक भुरगो जेणी फक्त पापेलां उडयला काय कितें उडयलां आमकांय खबर ना कळ्ळें आनी तो लॉच्या भितून बसना एक्चुली ताका जर तेणी ते पापेलां कचरो उडयलो ड्रायव्ह कचरो उडयलो जाल्यार ते फायन घालून ताका सोडपाक जाय आसली तेच्या फॅमिलीचें तर इन्व्हेस्टिगेशन करूंक जाय आसलें न्हू बाबा खंयच्या फॅमिलीसून येयला खंयचो शिकता हें कळनासतना ताका खंय उलट सुलट सांगला दुसऱ्या दिसा अशें आयकूंक येला की ताका सांगला की दुसऱ्या दिसा तुका येवचो पडटलो भितर केस घालची पडटली तुका कोर्टान वयचो पडटलो तुमच्या फॅमिलीक आमी कोर्टान वतले अशें खुबशे उलयल्ले आसा तेंच्यांनी आमकां फॅमिलीक सांगला हे पुलीस अशें इन्व्हेस्टिगेशन करता काय कितें तुमी ह्या सरकाराचेर तुमकां हें शिकयलां कितें आमच्या देशांतल्या नागरिकाचेर अशें फेस करपाक जाय सो हांव मागता की सगळ्यांनी सपोर्ट करा हे मुवमेंट अशें चालू दवरपाक जाय आनी अशें जेन्ना तुमी भायर सरतले तेन्ना म्हाका दिसता आयज आमचो तो भाव येवचो ना पण त्याच्या आत्म्याक शांती लागो आनी फुडें अशें घडचें न्हू तेची आमी सगळ्यांनी दखल दिवपाक आयची गजाल वायट आपकाय म्हणाला जाल्यार आमी पळयतात गार्बेज जी आतां आमी तेन्ना म्हापसा मार्केटान जावं लोक गार्बेज हाडून अशें उडयतात यूज जाले 15 वर्षी जाता पूण आयज एक गार्बेज चिपेक उडयलें तें खंय सेन्सिटीव भुरगो आसलो खबर पडलें कॉलेजीन सुद्दां सगळ्या बरोबर एकदम मिसळून आसा